सुरुवातीक सगळी उभी राहूया. गायन घेऊया A11 पेज 5. देवा तूं आमचो तुका बसूंक बोंदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका पेटोवंक दिता. देवा तूं आमचो तुका बसूंक बोंदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका पेटोवंक दिता. बापा पुताक आत्म्या वोनोन मोयमांक सासना. बापा पुताक आत्म्या वोनोन मोयमांक सासना. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला कॉझमी लोपेस हाच्या ओतम्या पासत. ताच्या ओतम्यांक शांती तशेंच ताचे फामिलीक बुजवण आनी गोटाय आमी हे मिसाचे भेटेंत मागता. जायतीं आमची भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस समारंभात आपलो काजाराचो दीस मनयतात. आमचेच फिरगोजेन वावर कोता ती आमची सिस्टर जुली परेरा सेंटरान ताचो आयज वाडदीस आनी आयच्या दिसा ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. तशेंच आमचे फिरगोजेन जो ती वावर कोता त्या खातीरूय देवाक आर्गां दिवया. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग सोंसतात. तांचेय पासत आमी मागता तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण. जायते आमचे सी फेरर्स भायर जावन शिरकोलेले आसले तांकां गोंयां परत हाडले. आपल्या फामिली मदें परतून मेळूंक तांकां ही संदी फावो केल्या देखून आमी देवाक आर्गां दिवया. तशेंच हेरूय जायतीं आमची भाव भयणां गोंयचीं आमचे फिरगोजेंतलीं भायल्या गांवांनी भायल्या देसांनी शिरकोल्यात तांचेय पासत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. देवा लागीं बोगसणें मागुया. काळजांतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व घडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. सेनाखेरीबान
आसिरियेच्या राजान हेजिक्याक आनी एक पावट निरोपी धाडले अशें म्हणून. जुदाच्या राजाक हेजिक्याक अशें सांगता, तुजो देव जेरुजालेम आसिरियेच्या राजाच्या हातान पडचें ना म्हूण तुका सांगता आनी ताचेर तूं पातयेताय. ह्या देवाक तुका फटोवंक दिवंक नाका. सगळ्या देशांक आसिरियेच्या राजान कितें केलां तें तूं जाणय. तांचो कसो विद्वास केलो तें तुवें आयकलाय. तूं एकलोच सुट्टलोय म्हूण रावताय. हेजिक्यान निरोप्याच्या हातांतली चीट घेतली आनी ती वाचली. उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत गेलो आनी सर्वेस्परा मुखार ताणें ती चीट उक्ती करून दवरली. हेजिक्यान सर्वेस्परा मुखार हे मागणें केलें, दोलबारांच्या सर्वेस्परा, केरुबींच्या शिंवासनार बसलेल्या इस्रायलाच्या देवा, संवसारांतल्या सगळ्या राजांचो तूं एकलोच देव. तुवेंच स्वर्ग आनी प्रितूम रचलाय. सर्वेस्परा, कान दिवन म्हजें आयक. सर्वेस्परा, तुजे दोळे उकोड आनी पळय. सेना केरिबांची उतरां आयक. जिव्या देवाक अपमान करूंक ही चीट ताणें धाडल्या. सर्वेस्परा, सगळ्या राष्ट्रांचो आसिरियेच्या राजांनी भस्म केलो तें खरें. तांच्या देवाक ताणें उजो लायलो, कित्याक हे देव न्हय पूण मनशाच्या हातांचो वावर, लाकूड आनी फातर. आनी देखून ताणें तांचो भस्म केलो. पूण आतां सर्वेस्परा, आमच्या देवा, तांच्या हातांतली आमकां निवार. आनी तूं एकलोच देव म्हूण प्रिथुमीवेल्या सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. तेन्ना इजायासान आमोसाच्या पुतान हेजिक्याक सांगूंक धाडलें, सर्वेस्पर, इस्रायलाचो देव अशें सांगता, सेनाकेरीब एसिरियेच्या राजा विशीं तुवें मागणें केलाय तें हांवें आयकलां. ताचेर आड सर्वेस्पर उलयता तें उतर हें, सियोनाची आंकवार धूव तुजी बेपरवा आनी मस्कोऱ्यो कोत्ता. जेरुजाल्याची धूव तुजे फाटल्यान तकली हालयता. जेरुजाल्यांतलो एक उरलोलो जोमो भायर सरतलो. सियोन दोंगरार रावतल्या वाटावळ्यांचो जोमो. दोलबारांचो सर्वेस्पर आपले व्हड प्रेमाशेन हे सगळें कोत्तलो. देखून आसिरियेच्या राजा विशीं सर्वेस्पर अशें सांगता, तो ह्या शारान प्रवेश करचो ना. ताचेर तो एक पूण बाण सोडचो ना. दाल घेवन तो विरोध करचो ना. ताचे भोंवती आडो घालचो ना. आयला तेच वाटेन तो परततलो. ह्या शारान तो प्रवेश करचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पर. म्हजेच पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांव हें शार राखतलो आनी सांबाळटलो. तेच राती सर्वेस्पराचो दूत भायर सरलो आनी आसिरियेच्या मैदानार 1,85,000 मनशांक ताणें मारून उडयले. सेनाकेरीब आसिरियेचो राजा पळून घरा गेलो आनी निनिवेंत रावलो. देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, देव आपले शार सदांकाळ राखता. सगळीं म्हणया, देव आपले शार सदांकाळ राखता. सर्वेस्पर कितलो व्हरतो, आमच्या देवाच्या शारान ताका मान फावो कितलो.
ताचो पवित्र पर्वत आपली सुंदर तोकशी वयर काडून दाखयता आखे पृथ्वीचो आनंद. जबाब: देव आपले शार सदाकाळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरीचो खरो दोंगर, व्हडल्या राजांचे शार. हांगा तांच्या निवासा कोट्टा मदें आपुणूच ताचो गोट किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिले. जबाब: देव आपले शार सदाकाळ राखता. तुज्या मंदिरांत देव तुजो मोग आमी नियाळटाव. सगळ्या मनशां मदें केद्दें व्हडलें नांव तुजें. तशेंच पृथ्वेच्या शिमाक पावल्या किर्ती तुजी, नानरूप तुजें. जबाब: देव आपले शार सदाकाळ राखता. उद्गार. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सोमी म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव कोत्ता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पवित्र वस्तू काडून सुण्यांक घालूं नाकात आनी तुमची मोतयां दुकरांच्या फुड्यांत उडोवं नाकात, कित्याक तीं घोडयेक तीं पांयां तळां मोसतीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमचे कुडक्यान कुडके करतीत. म्हणटोच हेरांनी तुमकां केलोलें जाय तशेंच तुमी तांकां करात. समूर्त आनी प्रवादी म्हणगे हेंच. ओशीर दारवंट्यांतल्यान भितर सरात, कित्याक गोरटानांक पावयता तो दारवंटो रुंद आनी तो मारोग विस्कोळ, आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवंटो कितलो म्हूण ओशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कोटीन, आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या सोडवणेच्या इतिहासांत साल्वेशन हिस्ट्री हाचेर आमी नदर मारल्यार आमी पळयतल्यांव आमच्या इस्रायलाच्या लोकांक देवाचे पोरजेक 2 पावटी जुल्मशायेंत व्हेली. 2 times they were taken into exile. Once was the Assyrian exile, that was the first one, 722 BC. ताची उपरांत जावन आसलो बाबिलोनियन एक्झायल, जो जावन आसलो 587 BC ह्या वर्सा. तर हे 2 पावटी इस्रायल पोरजेक जुल्मशायेन वेलोली. आनी कित्याक गाय तांकां जुल्मशायेन वेलोली? कित्याक ती देवाक अविस्वाशी जाली. दे वर डिसओबिडियंट अँड डिसलॉयल टू गॉड. अविस्वाशी जावन कुड्या देवांक ती बोजूंक लागलीं. आनी ह्या कारणाक लागून देवान तांकां एक शिक्षा कशी ह्या सोरभोंवतणच्या राज्या वरवीं तांकां जुल्मशायेन थंयसर व्हेली. हे भशेन तांकां शिक्षा दिवंक आनी तांचें जिवीत तांकां बदलपाक आदार दिवंक. आतां ह्या दिसांनी आमी पयलीं वाचपां जी आयकल्या काल आयज ती जावन आसात
ह्या असिरियन एक्झायला विशीं आमकां माहिती दितात. आनी असिरियन एक्झायल वो असिरियेक जेन्ना ह्या इस्रायल पोरजेक वेली तेन्ना ही खबर आयच्या वाचपान आमकां मेळटा. आनी देवान एक प्रॉमीस केलोलो, एक सोपूत केल्ली हे पोरजे कडेन, आनी ती म्हणल्यार आपूण जुदा ह्या सदर्न किंगडमाक कांयच जावंक दिवचो ना. जेरुजालेम शार हांव राखतलों. जबाब बसून आमी आयकलां बरे भशेन देव आमी जबाब म्हणला देव आपले शार सदां काल राखता. खंयचें शार तें? जेरुजालेम शार. आनी हे शार देवान म्हणलें आपूण राखतलो. नाव इफ वी नो द जॉग्राफी ऑफ द इस्रायल किंगडम, इट इज द नॉर्दर्न किंगडम एंड द सदर्न किंगडम. नॉर्दर्न किंगडमाचो म्हणल्यार ताका आमी इस्रायल म्हणटा, ताचो कॅपिटल जावन आसलो समेरिया, आनी सदर्न किंगडमाचो कॅपिटल जेरुजालेम. तो देव हे जेरुजालेम शार हो जुदा सदर्न किंगडम राखपाचो आसलो. आनी आयज आमी पळयता वाचपान हो राजा असिरियेचो, तेन्ना सदर्न किंगडमाचो राजा हेजेकिया, ह्या राजाक तो मॅसेज पाठयता आनी म्हणटा तुमचो देव तुमकां राखतलो म्हणटा, तो तुमकां राखूंक पावचो ना, कित्याक हांव तुमचेर आक्रमण कोत्तलो. आय वील अटॅक यू. आनी हे भशेन हेजेकिया हो राजा जुदाचो सदर्न किंगडमाचो भियोंक ना. पूण पयली वस्त तो कोत्ता म्हणटा ती तो वेता देवाशी. ही प्रेज टू गॉड, द फर्स्ट थिंग दॅट ही डज. आमी आमच्या जिवितान पयली वस्त जेन्ना आमी संकोश्टाक पडटात तेन्ना कितें कोत्ता? वॉट इज द फर्स्ट थिंग वी डू इन प्रॉब्लेम? डू वी गो टू गॉड लायक किंग हेजेकिया? आमच्या जिवितान जेन्ना कसलेंय दुयेंस येता आमी दोतोराशी धांवता. कसलेय फायनान्शियल प्रॉब्लेम जाल्यार आमी बँकीन धांवता. कसलेय आमकां प्रॉपर्टी इश्यूज जाल्यार लॉयराशी वेता. कसलेय तर आमकां सायकोलॉजिकल प्रॉब्लेम्स सायकोलॉजिस्टाशी वेता. मेंटल इलनस सायकियाट्रिस्टा कडेन वेता. तर दर एक प्रॉब्लेमाक आमकां एक एक मनीस आसा. पूण आमच्या जिवितान पयलो वयलो जागो आमी देवाक दिवन पयलो देवाक उगडास कोत्ता गाय जेन्ना प्रॉब्लेम येतात. बिफोर वी गो टू अ डॉक्टर, सायकियाट्रिस्ट, सायकोलॉजिस्ट, लॉयर एंड एवरी वन एल्स, डू आय चूज गॉड बिफोर देम ऑल? इन प्रॉब्लेम्स डू आय रिमेंबर गॉड फर्स्ट? देवा हे म्हजे प्रॉब्लेम तुजे आदीन हांव कोत्ता अशें आमी म्हणटा गाय? हो प्रश्न आमकांच विचारुया. आयज जेजू आमकां शुभ वर्तमानान म्हणटा तुमी ओशीर दारवंट्यांतल्यान वचूंक जाय. गो थ्रू द नॅरो डोर. ओशीर दारवंटो आमकां बरो दिसचो ना वचूंक, कित्याक ओशीर तो आमकां त्रास जातले वचूंक. पूण असलो दारवंटो आमकां देवाक लागीं व्हरतलो. आनी जेन्ना जेजू हो ओशीर दारवंटो म्हणटा, हे आमचे जिवितांतले सगळे जे आमी कोश सोंसता आनी जेन्ना आमी पयलो दुसऱ्या लोकां कडेन वेता देवा पयलीं, तर तेन्ना जेजू म्हणटा हो ओशीर दारवंटो न्हय. कित्याक आमी हेर लोकांचो आदार मागता देवाचे पयलीं, तो जावन आसा रून दारवंटो. तें आमकां इजी दिसता टू गो टू अ सायकोलॉजिस्ट, टू गो टू अ सायकियाट्रिस्ट. इट लुक्स इजी फॉर अस. आनी हो रस्तो रुंद आनी तातूंत वेता ते लोकूय पुस्कोळ. तर जेजू आमकां सांगता आनी आयज आपयता नॅरो रोड टू गो थ्रू द नॅरो गेट. आनी ही ओशीर दारवंट्यांतल्यान आमी वेतले तेन्नाच आमी देवाक पयलो उलो मारतले बिफोर एवरी वन एल्स. आनी देवाक उलो मारून देवाक लागीं पावतले. देवाचेर आमचो विस्वास आमी ठेविना, तेका लागून आमकां पयलीं देवाक उलो मारूंक दिसना. हो आमचो मनशा सोयम. आमी म्हणटले हो देव आमकां दिश्टी पडना त्या देवाक आमी कशें म्हूण पयलीं वेतले. असलो आमचो भावार्थ शेळमळो जाला. वी फॉरगेट ऑल द गुड थिंग्स दॅट गॉड हॅज डन इन आवर लायव्स. तर आयज खेरीत भशेन आमचो भावार्थ देवाचेर थिरावया. पयले सुवातेर, दुसरे सुवातेर आमचो भावार्थ देवाचेर थिरावन
देवाक मानवता ते भाशेन जिवीत जिवन देवाक लागीं वचुया. आमच्या संकोश्टांनी देवाचो पयलो उगडास करुया आनी शेवटी हे भाशेन ह्या ओशीर दारवंट्यांतल्यान वचून देवाक आमचें जिवीत समर्पीत करून देवाक लागीं पावूंक आमचे प्रयत्न करूंक वावरुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C38 पेज 44. तुकाच बापा सोड मोचे पिता तुका एकाने तुकाच ममता सोड मोचे तुझेच ते करकाशेले मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर उदाकोशे तुझो मोग परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवून तुकाच बापा सोड मोचे दिता तुका एकाने तुकाच ममता सोड मोचे तुझेच ते करकाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योद्न मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशीं तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाणी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात.
ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगो तुया जो आमी होंडो खाता आनी एका चिंतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोय आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. कॉझमी लोपेस हे आमच्या संपलेल्या भावाची काकलूत कर. तशेंच कोरोना व्हायरसाक लागून कितलींच आमची भाव भयणां ह्या संवसाराक अंतरल्यांत तांची काकलूत कर म्हूण मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज सिस्टर जुली आपलो वाडदीस समरमता, तिचेर तुजो शुभम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तशेंच हेरूय आमची भाव भयणां जांची आयज जी आपलो वाडदीस आपलो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, जीं हॉस्पिटलान आसात, आंतुर्नार आसात, तांचेय खातीर आमी मागता. अशें आंकवार मरिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवन जोजे, भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपवणा सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जो आमकां ओशीर दारवंट्यांतल्यान देवाशी लागीं पावोवंक आपयता, ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D2 पेज 47. Jesu sove amiye, ami sogliye, atmya vorbi amiye, ami sogliye, Bapa mukaramiye. Jesu amto orlobaw, ami sogliye, tato babuy amto baw, ami sogliye, tato atmo amto pran. Ami sogliye, ami sogliye, ami sogliye. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. Amen. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या उमळीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241. Sanctam Duce suffugine Deus ala natu tuso Zomi mozo Rasa mozo